अर्बन सहकारी संस्थेबद्दल थोडक्यात सांगपा जरी म्हटलें जाल्यार सांगी तालुक्यातल्या सहकार चळवळीक एक चालना दिवपाच्या उद्देशान 8 एप्रिल 2000 ह्या दिसाक ह्या संस्थेची स्थापना जाली। तेजे पयलीं 25 डिसेंबर 1999 सांगेचे ग्रामदैवत श्री पैकदेव हेंच्या मंदिरान त्या हॉलान एक मोठी आमसभा जाली आणि त्या आमसभेन आमचे आताचे डायरेक्टर श्री नानू कृष्ण बांडोळकर यांच्या अध्यक्षतेखाली पहिली आमची संचालक मंडळाची निवड जाली। आणि सगळ्यात पयलो जो उद्देश आमी दवरलेलो तो असो की ग्रामीण भागातल्या जनतेकडच्यान ठेवीच्या रूपान जमा करून तोच मागीर तांकां कर्ज पुरवठा करप आणि तांकां एक आधार दिवप, आर्थीक आधार दिवप हो आमचो पयलो उद्देश आशिल्लो। आणि थोड्यांच्या बेगीन हो उद्देश सफल जालोय बीन। एक जनतेक, ग्रामीण जनतेक एक मदतीचो हात देणारी अशी एक संस्था म्हणून थोड्याच कालावधीन आमी उदयाक आयले। नंतर आमच्या संस्थेचो प्रवास चालू जालो आणि फाटल्या 25 वर्सां भितर आमची 6 शाखा सांगे तालुका केपी तालुक्या भितर आमी शाखा सुरू जाल्ली आसा। आणि आमची जी वाटचाल आसा ती एक पॉझिटिव्ह दिशेन आसा, वाड आसा, आमच्या शेअर होल्डरां भितर वाड आसा, भागधारकां भितर वाड आसा, भाग भांडवलां भितर वाड आसा। आणि गेल्या 25 वर्सांक आमच्याच डायरेक्टरा पैकी अनेक जाणांनी हांगा जी बरी पदां म्हणजे मोठी पदां आसात, जबाबदारीची पदां आसात, चेअरमॅन आसतलो, वायस चेअरमॅन आसतलो, ही भुशेली आसा आणि मॅक्झिमम डायरेक्टरांनी त्या पद्दतीन काम केल्लें आसा। त्यामुळे अशा प्रकारे सगळ्यांक संदी देणारी एक पदाचेर रावन काम करपाची, जबाबदारी पेलपाची संदी देणारी काम जनसेवा अर्बनान हें केल्लें आसा। आणि ह्या संस्थेन फाटल्या 25 वर्सांक आर्थीक दृश्ट्या पळयल्यार लक्षणीय अशी प्रगती केल्ली आसा। चेअरमॅनान आमकां सुरवातेक सांगलां की शेअर होल्डर कितले आशिल्ले, 530 शेअर होल्डर आशिल्ले, भाग भांडवल कितले आशिल्ले, 1,55,000। आयची घडयेक होच आंकडो भागधारकांचो 7,600 पाविल्लो आसा। म्हणजे इतली वाड जाल्ली आसा भागधारकां भितर। आमचें जें भाग भांडवल जें आसा 1,55,000 जें आशिल्लें त्या वेळार सुरवातीक तें आज 2,58,00,000 इतल्याचेर पाविल्लें आसा। आमची ज्यो आमच्यो ठेवी ज्यो आसा त्यो जवळ जवळ 39 कोटींचेर आज आमची ठेवी आसात, 39 कोटी। आणि आमचो जो कर्ज पुरवठा आसा तो जवळ जवळ 37 कोटींचेर आमचो जाल्लो आसा। त्यामुळे हे आंकडे सांगतात की ही जी संस्था जी आसा आमची जी कर्ज मर्यादा जी आसा सुरवातीक फक्त 15,000 आशिल्ली, संस्था स्थापन जाली 15,000 कर्ज मर्यादा आशिल्ली। आज आमची 15 लाख ही कर्ज मर्यादा आसा आणि ती सुद्दां वाडून 30 लाख, 25 लाख करप, 30 लाख करप हेचे खातीर प्रयत्न चालू आसा। सांगपाचो मुद्दो ही संस्था उत्तरोत्तर प्रगती करीत आसा। आयज हें तंत्रज्ञानाचें युग आसा त्यामुळे त्याचोय फायदो घेवन आमच्या भागधारकांक, कस्टमरांक मॅक्झिमम सर्वीस दिवपाची, सुविधा दिवपाची आमी केल्लें आसा। आमच्या सगळ्या शाखेन संगणकीकृत म्हणजे कंप्युटरायज बँकिंग तर आसात, त्याच बरोबर कोर बँकिंग आसा। आतांचे हेजे प्रमाणे जे ॲप्स आसा, जे ॲप्सांच्या माध्यमांतल्यान भागधारकांक, कस्टमरांक बरी सर्वीस दिवपाचे जे आसात ते सगळे आमी इन्स्टॉल केले आसा। जीपेचे किंवा RTGS, NEFT ह्यो ज्यो सुविधा आसा ह्यो आमी नजीकच्या काळांत आमच्या जनतेक दिवपाचे आसा। त्यामुळे जीपे, QR कोड ह्यो ज्यो लेटेस्ट ज्यो सुविधा आसात त्यो आमचो प्रयत्न आसा की त्यो दिवपाचो। सांगपाचो मुद्दो की 25 वर्सांच्या ल्हानशा कालावधीन सुद्दां संस्थेन मोठी भरारी मारिल्ली आसा। आणि अशा वेळार जेन्ना आमी 25 वर्सां सेलेब्रेशन करतात अशा वेळार ज्यांच्या मुळे ही संस्था स्थापन जाली, संस्थापक आमचे सदस्य तांकां याद करप, चेअरमॅनानूय सांगलें आसा, आमच्या फावंडर चेअरमॅनानूय उल्लेख केला की ते ह्या प्रसंगी तांकां याद करप, तांचो एक सन्मान जरी म्हटल्यार सन्मान करप म्हणून हें निमित्त साधून आमी हो जो सन्मानाचो कार्यक्रम आसा तो थंय दवरलो आसा। कामकाज जावन आतां 25 वर्सां जालीं, आमकां सुद्दां कळिना, लोकांक कळचें ना। आमी कळीत जावपा खातीर केल्ले कडेन जो वेव्हार जो आसा सोसायटीचो बरे कडेन बरे भशेन चल्ले कडेन सगळ्या डायरेक्टरांनी आमकां साथ दिल्ले कडेन आसा, सगळे जे लोकांनी आमकां चडशे साथ दिल्ले कडेन अशीच ही वाटचाल बरी उरची आणि बरी संस्थेचे बरे सगळ्यांच्या योगदानान संस्था भरभराटा येवची ह्या हेणी म्हाका इतलें म्हाका एक दिसता। आणि आयज जो प्रोग्राम जो आसा फाल्यां जो 12 तारखेचो त्या दिसा एक आमी चेअरमॅनान सांगले कडेन आसा म्हणजे कित्या खातीर आमी जेन्ना एक्टीव काम केलें त्या वेळार सांगलें तशें की 530 लोकांक आमी बरोबर करूंक शकना, एक्टीव काम केलें, सहभाग दिलो, अशा लोकांचो आमी एक सत्कार अशें म्हणून तेंची एक आमी याद करतात, तेंचे आमी एक तांकां
याद करून त्यांची सत्कार असो म्हणना हांव पूण आमी याद करून तेंगे भोवमान करपाचें अशें आमी बोर्डान ठरयल्ले कडेन आसा। वर्स पद्दती प्रमाणे आमी 12 तारखेर हांगा सकाळची सत्यनारायणाची महापुजा, तेजे नंतर 12-12:30 वरांचेर हांगा महाप्रसादाचो हें आसतलो। सगळे आमचे जे कोण हे आसात शेअर होल्डर जावं बाकीचे जे पब्लीक आसात हांगा जे देवाचें दर्शन घेवपाक येता तेंचे खातीर आमकां महाप्रसाद आसतलो। तेजे नंतर आमचो 3:30 वरांचेर म्हणजे एक्झॅक्ट 3 ते 3:15 ह्या वरांचेर आमी थोडोसो प्रोग्राम दवरलेलो आसा। जे संस्थापक जे आमचे शेअर होल्डर आसले, ज्या ही संस्था उबारपा खातीर जेणे आमकां योगदान दिल्लें आर्थीक दृश्टीन किंवा मेंबरशीप करपाक जावं बाकीचे सगळ्यांचें स्वागत म्हणजे आमकां हातभार आसलो, अशे 530 आमी त्या वेळाचेर आमचे शेअर होल्डर आसले। पूण सगळ्यांची एक दिसाक आमी दखल घेवपाक शकना म्हणून आमी एक वैयक्तीक आमी म्हणजे त्या वेळाचेर जगाली चड काम आसलें अशेंच काही लोकांचे आमी त्या दिसाक एक भोवमान आमी तेंचो सत्कार जावं तांकां आनी तेज्या व्हडली हेका करूंक शकना। म्हणजे आमची एक याद त्या वेळार ती संस्था उबारपा खातीर तेंचें योगदान आसलें, हेजे खातीर आमी तेंचो एक बारीकसो भोवमान थरयला। आनी ह्या भोवमानाक आमचो मुखेल पावणो जो आसतलो जो प्रकाश वेळीप आसा, केपी अर्बन तशेंच आदर्श सोसायटीचे चेअरमॅन आसात। दुसरे वक्ते आसतले आमचे रमाकांत हेमंत आंगले जे काणकोण अर्बन कोऑपरेटिव्ह सोसायटीचे चेअरमॅन आसा। तिसरे आमचे AR असिस्टंट रजिस्टर आमचो संतोष नायक आसा। त्याच बरोबर हो प्रोग्राम सेलिब्रेशन प्रोग्राम जालो की तेजे नंतर आमी कल्चरल प्रोग्राम दवरला। ह्या कल्चरल प्रोग्रामाक आमचे सांग्यावयली शाळेचे भुरगे जे आसात, त्याच बरोबर मुगोळेची शाळेचे भुरगे आसात, ही भाग घेतली। आनी थोडे ह्या दिसाचो हो इतलो प्रोग्राम आसा। आनी परत एकदां म्हणजे जे आमच्या ह्या प्रेस कॉन्फरन्साच्या वतीन हांव जे आमचे 7-7.5 हजार सुमार शेअर होल्डर आसा हांकां आमी तेंच्या दाराक पावपाच ना म्हणून ह्या प्रेस कॉन्फरन्सा मार्फत हांव सोसायटीच्या वतीन तांकां जे प्रेस कॉन्फरन्स जे ह्या यूट्यूबाचेर जावं बाकीच्या मिडियाचेर पळयतले तेन्ना त्या लोकांक हांव आव्हान करता की हेंच आमचें इन्विटेशन अशें समजून आमी तुमच्या दारां पावना तरी आमकां माफ करा, पूण हें इन्विटेशन समजून मॅक्झिमम शेअर होल्डराक जेन्ना आमची ह्या 25व्या दिसाक सत्यनारायणाची पुजा आसा हांगा आमंत्रीत करता। त्याच बरोबर ज्या लोकां कडेन आमी वचपाक पावतले ते आमी वयतलेच, पूण जेणे कोणा आपल्याक सांगलें ना जावं आपल्या कडेन आमची दखल घेवना अशेंय बी कोणी विचार करचो न्हू की ह्याच प्रेस कॉन्फरन्सा मार्फत हांव तांकां सगळें आमंत्रीत करता। देव बरें करूं। हो आमचो जो पयली सत्यनारायणाची पुजा आहा ती हांगा हेड ऑफिसांत जातली आनी जेवण जें आसा महाप्रसाद आसा तो हांगाच आसतलो। तेजे नंतर हांगा आमच्या लोकांची इतली हें ना, जागा ना, ताका लागून आमी श्रीसंत प्लाझा जो हॉल आसा आमचो सांगे ब्रँच आसा त्या ब्रँचीचे वयर जो हॉल आसा त्या हॉलान आमी तो प्रोग्राम करतले।